नमस्कार. आकाशवाणी पणजे खातीर राजेश वज्रीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें उत्तर गोंय जिल्लो खबरापत्र. गोंय सरकारचे कला आनी संस्कृती खातें, अखिल गोंय कला आनी साहित्य मंच दिवचल, शिक्षा विजन दिवचल हांच्या जोड पालवान दिवचल हांगासर धालो आनी फुगडी कार्यशाळा संपन्न जाली. कार्यशाळेच्या उक्तावण सुवाळ्याक कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांच्या सांगातान दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, लाटंबारसे जिल्लो पंचायत वांगडी पद्माकर मळीक तशेंच मुळगांवची सरपंच सुहासिनी गोवेकर हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यशाळेत लोकवेद साहित्याचे अभ्यासक दिलीप धारगळकर हांणी हाजर आशिल्ल्यांक मार्गदर्शन केलें. तशेंच धालो आनी फुगडी संबंदीत सविस्तर म्हायती दिली. मये मतदारसंघातल्या वन सरकारी मुळावी शाळेच्या इमारतीच्या पुनर्बांधणी कामाचो शुभारंभ सुवाळो मये मतदारसंघाचे आमदार पेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकीं जालो. ह्या वेळार तांच्या सांगातान कारापूर सरवण जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत, मये जिल्लो पंचायत वांगडी कुंदा मांद्रेकर तशेंच वन मावळिंगे ग्रामपंचायतीचे सरपंच सागर परवार हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार आमदार पेमेंद्र शेट हांणी सांगलें, मये मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच बांदिला आसा. मये मतदारसंघाक गोंयांतलो एक आदर्श मतदारसंघ करपा खातीर आपले सदांच हातभार आसतलो. दिवचल मतदारसंघातल्या सातेरी कॉलनी, लाटंबारसे आनी दोडामार्ग हांगा जोडपी नव्या रस्त्याचे हॉट मिक्स कामाचो शुभारंभ दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांच्या हस्तुकीं हालींच जालो. मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आपूण सदांच मुखार आसतलो अशें ह्या वेळार आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी सांगलें. गोंय सरकारच्या उदका स्त्रोत खात्या वतीन मये मतदारसंघातल्या चिमुलवाडा हांगसर चालू आशिल्ल्या शेळतळी बांदकाम प्रकल्पाची पळोवणी थळावे आमदार पेमेंद्र शेट हांणी हालींच केली. खात्याच्या वतीन चिमुलवाडा तळयेचें काम चालू आसा. ह्या कामाची पळोवणी करतना आमदार पेमेंद्र शेट हांणी सांगलें, बांदकाम योग्य तरेन चालू आसा आनी येणाऱ्या काळात बेगीनूच हो प्रकल्प पुराय जावन ताचें लोकार्पण जातलें. सांखळी पालिका वाठारांत आशिल्ल्या मसणभुंयेचें सांखळी नगरपालिकेच्या सहकार्यान हालींच पुराय तरेन नूतनीकरण केल्या अशी माहिती नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें दिल्या. ह्या विशयार नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें, सांखळी हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या मसणभुंयेत नगरपालिका फंडांतल्यान नूतनीकरण केलां. मसणभुंयेत आशिल्ल्या समस्यांची दखल घेवन सांखळी नगरपालिकेन ह्या समस्यांचें निराकरण करून नूतनीकरण तशेंच आवश्यक आशिल्ल्यो सुविधा उपलब्ध केल्यात. दिवचल पालिका वाठारांत रावपी सगळ्या नागरिकांनी आपली वर्सुकी घरपट्टी तशेंच वेवसायीक कर बेगीनूच नगरपालिका कार्यालयांत येवन भरचो अशें आवाहन दिवचल नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांणी केलां. हे विशीं उलयतना नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांणी सांगलें, दिवचल नगरपालिका वाठारांत रावपी सगळ्या नागरिकांनी दिवचल नगरपालिकेक सहकार्य करून दिवचल नगरपालिकेची अर्थीक घडी वेवस्थीत बसोवपाच्या नदरेंतल्यान सगळ्या नागरिकांनी आपलो वेवसायीक कर दिवचल कार्यालयांत येवन भरचो आनी त्या संबंधीची रीतसर पावती घेवची अशें आवाहन तांणी केलां. दिवचल नगरपालिका वाठारांतल्या सगळ्या प्रभागांनी पावसा पयलींची सगळीं कामां पुराय जाल्यात अशी माहिती दिवचल नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांणी दिल्या. आकाशवाणीच्या खबराकारां कडेन उलयतना नाटेकर हांणी सांगलें की एप्रील म्हयन्यांत दिवचल नगरपालिका वाठारांतल्या सगळ्या प्रभागांनी पावसा आदींच्या कामांक सुरवात जाल्या. हातूंत गटारां उसपप, पारंपारीक व्हाळ साफ करप, विंगड भागांत आशिल्ल्यो बांयो साफ करप, येरादारीक आडमेळी करपी झाडां कापप तशेंच हेर गजालींचो आस्पाव आसा. पावसा आदीं ही कामां पुराय जातली अशी माहिती तांणी मुखार दिली. राज्यांत उश्णतेक लागून जावपी त्रास लक्षांत घेवन सांखळी नगरपालिकेन सांखळी पालिका वाठारांत विंगड भागांनी बेवारस मांजरां आनी सुवण्यांक खातीर उदक आनी अन्नाची वेवस्था केल्या. हो अभिनव उपक्रम राबोवपा खातीर नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें पुढाकार घेतला आनी इतल्यान उत्तर गोंय जिल्लो खबरापत्र हांगाच सोंपलें.